रस्ता WhatsApp. माझे नाव प्रवीणा शिरोडकर आणि हांव सांगोळडा रावता. तुम्ही पहिला आसतलो जो कितें पार्किंगेचो तेचो इन्सिडंट जाला तो भुरगे आमचे चवथीचे डेकोरेशन म्हण हाडपाक गेल्ले म्हापसा. तेन्ना खंय तरी ते गाडी पार्किंग खंय तरी केली, रॉंग केली, कितें केली ते हे ना खबर ना, पूण ते पार्किंग केली गाडी आनी थर्मोकॉल मारपाक गेले. ते केन्ना पार्किंग वाले येयले तांकां विचारपाक गाडी उबो कित्याक पार्किंग थंयसर केला, सारकें येता 2 मिनटांनी येता म्हणून सांगले हेंच्यांनी. आनी ते म्हणपाक बाप का हे तेंच्या गाडी कितें मारले चवले हेंकां. सो हेंच्यान आमच्या भुरग्यांनी कितें तरी म्हटलें हेंकां, हेंच्यानी हात उखल्ले हेंचे हात उखलता म्हणसर तो दुसरो आहलो भुरगो तो येयलो विचार कितें जालें विचारलें, तेकाय मारपाक लागले. तेंकां मारता मारता हे करता आनी 5-6 जाण आनीक येयले तेंचे रावून आनी हेंकां घट धरले आनी तो बसयले हेंकां मारपाक लागले. बरें मारले तेंकां. गाडी चावी काडून घेतली गाडयेची आनी तांकां थंय बसयले मारपाक लागले. आनी दुसरे भुरगे मारता मारता तो मातसो सुटलो आनी तो धांवलो. तेच्या फाटल्यान ते धांवले. तुमी ते व्हिडिओचेर पळोवंक शकता. पयली ते चेन तेंची तोडली आनी तो भुरगो धांवता तेच्या फाटल्यान धांवले. तो ती वाणस जावन थंयच आसा. तुम्ही पळोवंक शकता ते व्हिडिओचेर ती वाणस थंय आसा. तो धांवलो तेच्या फाटल्यान तो धांवलो आनी ह्या आमच्या म्हाज्या चेड्याक थंयच तेंच्यांनी अनिकेत शिरोडकर येयला तेका थंयच बसयलो, घट धरलो आनी मारलो. सो एक खंय तरी तो आमच्या भुरग्यांक जर भायले पार्किंगवाले की गुंडागर्दी करून ते मारता जाल्यार भुरगे आमचे कितें तरी डिफेन्सा आपूण कितें तरी करता, हात उपर तरी कितें तरी करतलेच ते. म्हजें नाव दीक्षिता गोवेकर, हांव रावता कालांगूट. म्हाज्या भुरग्याचे इतले व्हायरल केला हेंच्यांनी, वायट भुरगे म्हणून दाखयला इन्सिडंट जाला तो. पूण म्हाजे भुरगे वायट न्हू. म्हाजे भुरगे बाजार करपाक गेल्ले मार्केटान, चवथीचो बाजार करपाक. पूण म्हाजे भुरगे थंय कितें जालें, पार्किंगेचे कितें इश्यू जालो ते सगळे जाण येवन तोंडाक तोंड कितें जालें आनी ते कितें तेंच्यांनी एक बाजू मांडल्या पूण दुसरी बाजू तेंच्यांनी दाखोवंक ना. ती दुसरी बाजू तुमकां प्लीज हांव सांगता पळयात. व्हिडिओय जाय जाल्यार पळयात तेंकां कशें मारल्या, कशें धांवन मारल्या तेंच्यांनी ते पळयात तुमी. पूण एक कितें फाल्यां म्हाजे भुरगे भायर सरले थंयच्यान लोक कितें म्हणटलो म्हाजे भुरगे वायट, ते न्यूज आहा सद्या. पूण हांव सांगता म्हाजे भुरगे बरे आहा, लोकूय वळखून जाणा तेंकां भुरग्यांक म्हाज्या सगळ्या. हे हांव सांगूंक शकता की न्यूजार पळय फाल्यां म्हाज्या भुरग्यांक जाला पळय तर दुसऱ्यांकूय जावंक फावना. थोडे लोक कितें कंप्लेन करपाक भियेतात पूण पळय म्हाज्या भुरग्यांचे म्हाका खबर आहा चवथ आमी कशी काडल्या पळय ती. आयज 3 दीस जाले पूण म्हाजे भुरगे म्हाज्या वांगडा ना. जेवण करून करून आमी भायर उडयता, आमी जेवंक ना, एक गोटो वचना पोटान. पूण म्हाजे भुरगे थंय कितें करतात, कशें रावले ते म्हाकाय खबर ना. कित्याक म्हाज्या भुरग्यांचे हांव जाणा, म्हाज्या भुरग्यांक वळखतातूय सगळे जाण. पळय म्हाजे भुरगे वायट ना. पूण एकूच हांव मागता दुसरी बाजू तुमी पळोवपाची आनी चवकशी करपाची कितें जाला पळय ते. रस्ता WhatsApp. Hello.